अ, काल एक माझो व्हिडिओ स्पेशल तितलोच कट करून तो कोण तरी व्हायरल करता आणि मनोज हिंदू विरोधी नाजाल्यार राम विरोधी अशें सांगता. सो त्या व्हिडिओचे क्लॅरिफिकेशन दिवपाक आयचो व्हिडिओ काडटा. पयलीं म्हटल्यार तो व्हिडिओ जो आसलो तो व्हिडिओ तितलोच ना, तेच्या पयलीं एक पार्ट आसा. त्या व्हिडिओन अशें आहा की जे आयज थोडे मायग्रंट्स गोंयान घुसलात, भायले लोक गोंयान घुसलात आनी ते गोंयकारां मदीं एक कॉम्युनल डिवायड करपाक सोदतात, गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदतात. ते मागीर हिंदू क्रिस्तांवांची लढाई लावपाक लायतात, झगडी लावपाक सोदतात, नाजाल्यार ते दुसऱ्या रिलिजनांचे हांगा झगड्यो लावपाक सोदतात. सो ते जे स्टेटमेंट असले ते स्पेसिफीक तांकां असले की असले मनीस आयज डिफरंट रॅलींनी घुसतात आनी ते गोंयकारांक डिवायड करतात, गोंयकारांक डिवायड करपाचो प्रयत्न करतात. सो असल्या लोकांक रॅलींतल्यान भायर दवरपाक जाय. तो क्लियरली स्टेटमेंट मायग्रंटांक आसलो, जे मायग्रंट गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदतात आनी तांकां रामाचे नाजाल्यार आमच्या धर्माचे कांयच पडलेलें ना. ते फक्त हांगा आपले पॉलिटिकल ऑर्डर्स आयकपाक येयल्ले आसा. सो ते टायट जातात आनी कितें मस्ती करतात आनी रॅलींक येतात. हे क्लियर कट स्टेटमेंट आसले. हे स्टेटमेंट खंयच्याच गोंयकाराचे अगेन्स्ट नासले, नाजाल्यार खंयच्याच अशा मनशाचे अगेन्स्ट नासले जे देवाक मानतात, खरेंच देवाच्या श्रद्धेन रॅली काडटात, नाजाल्यार श्रद्धेन देवाचें काम करतात आनी गोंयकारां मदीं फूट घालपाक सोदिनात. ते खंयच्याच अशा मनशाक नासले. सो कोणी जर ते मिसअंडरस्टँड केला, मिसइंटरप्रेट केला जाल्यार तांकां हे क्लॅरिफिकेशन. आनी जर कोणाकूय दिसता की ह्या स्टेटमेंटान कोणी जर हर्ट जाला, आमचो गोंयकार भाव भयण कोण हर्ट जाला जाल्यार तांकांय हांव सॉरी म्हणटा, कित्याक हें स्टेटमेंट एक्चुअली तांकां नासलें. तेजो फूल व्हिडिओ आमच्या युट्यूबाचेर आसा. इट वॉज रिलेटेड टू सांकवाळ चर्च. जेन्ना चर्चीच्या थ्रू भायर जेन्ना मुर्ती स्थापन करून थंयसर कॉम्युनल डिवायड करपाचो प्रयत्न जाल्लो, सो तेजेर ते स्टेटमेंट आसले. तेजो युट्यूबाचेर आमचे व्हिडिओ आसा, ते तुमी पळोवपाक शकता. सो आनी एक सांगपाक सोदता की थोडे अशें सांगतात, नाजाल्यार हें करतात जे ऑपोजिशन पार्टीज आहा की मनोज हिंदू विरोधी आसा, मनोजाक राम नाका. जाल्यार सांगपाक सोदता की लास्ट 8 दिसांक हांव जितली रामाची देवळां भोंवला, म्हाका दिसता तुमी भोंवंक नासतले पयलीं म्हटल्यार ते. सेकंडली की आमी हिंदू विरोधी जर आसले जाल्यार मेळावली जेन्ना हिंदू देवाचे देवूळ वयताले आनी हिंदू लोकांचो जागो वयतालो तेन्ना सगळ्यान पयलीं मेळावली पावपी आमी आसले. भोमा जेन्ना देवूळ वयता आनी हिंदू लोकांचो जागो वयता तेन्ना थंयसर तेंच्या वांगडा वावरपी आमी आसात. हेच्या पयलीं जेन्ना खोला पर्यमळ गांवांत हिंदू लोकांची जेन्ना घरां आनी गांव वयता तेन्ना तांकां राखपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. तशेंच अशे कितलेशेच विशय आसा ज्या जाग्याचेर मागीर उंदीर आसा, ज्या जाग्याचेर राम मंदीर आसा मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन, थंय तेका तेको बीजेपीचो गव्हर्मेंट एसटीपीचो प्लांट धाडटा, म्हणजे सगळी सिवेज प्लांट धाडटा. ते वाचोवपाक ना, थंयसर लोकां वांगडा रावपाक, लोकांक तेको दिवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच आसा. सो आरजी हिंदू विरोधी नाजाल्यार आरजी हिंदू नाका नाजाल्यार आरजी जय श्रीराम हेट करता, असले गजाली जे स्प्रेड करता पळय तांकां ही मॅसेज दिवपाक सोदता की आयज जर गोंयान हिंदूंक लागून जर कोण वावरता, नाजाल्यार जे गोंयान बांगलादेशी येतात, रोहिंग्याज येतात, जे स्क्रॅप यार्डान रावतात, जे इलिगल वोटिंग कार्डां करतात, इलिगल स्क्रॅप यार्डां घालतात, त्यांच्या अगेन्स्ट जर कोण कंप्लेनी घालतात, तेंचेर जर डेमोलिशन हाडटा आनी डेमोलिशन करून घेता, ती आरजीज आसा. तेंच्या वोटिंग कार्डाचे कॅन्सलेशन कोण करपी आहा जाल्यार आरजीज आहा. हे तुमी लक्षांत दवरपाक जाय. सो फायनली हे स्टेटमेंट माझे प्युअरली स्पेसिफीक आसले, स्पेसिफीक टू दोज पीपल जे गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदतात, जे मस्ती करतात, रिलिजियस रॅलीन एंट्री करतात, रिलिजियस रॅलींचे लिडर म्हणून जातात मायग्रंट, आनी गोंयकारांक डिवायड करून गोंयची वाट लावपाक सोदतात, तांकां आसले. आनी जर आमचे गोंयकार भावांक जर खंयसरूय हर्ट जाला, वायट दिसला जाल्यार ताका लागून हांव सॉरी म्हणटा. बट म्हाका इतलेंच जाय की गोंयकार आमचे एकठांय रावले, गोंयकार आमचे बरे रावले. आनी हेंय सांगपाक सोदता की आमचे आरजी मेंबर्सूय कितलेशेच रॅलींचे पार्ट असले, कितलेशेच रॅली आमच्या भुरग्यांनी ऑर्गनायजूय केल्ले राम प्राण प्रतिश्ठा दिसा. सो हेतून दुबाव ना की आमकांय राम जाय, हेतून दुबाव ना की आमचे भुरगे रॅलींनी वयतात, आमचे भुरगे रॅली ऑर्गनायज करतात, इव्हेंट ऑर्गनायज करतात, आमचे भुरगे रामाचे फंक्शन्स ऑर्गनायज करतात, आमचे भुरगे रामाचो झेंडा आपल्या गाडयेक लावन भोंवता. सो हे रिलिजन आनी पॉलिटिक्स हे दोन डिफरंट गजाली आसा. सो हे दोगांक मिक्स करचे न्हू आनी कोणे वायट मनाक लावन घेवचे न्हू. देव बरें करूं.